नमस्कार. गोवा दूरदर्शन प्रस्तुत वैजकीय विशयांचेर आधारित आरोग्य संपदा या कार्यावळीत तुमकां सगळ्या पळोवप्यांक माये मोगाचो येवकार. आयचो आमचो जो भलायकीचो विशय आसा त्या विशया बद्दल तशें पळोवंक गेल्यार समाजान आजून इतकी अवेअरनेस जावं ना. पूण हो इम्पॉर्टंट असो विशय आसा आनी ताज्या बद्दल जागृकताय ही जावूंकूच जाय. जितके बेगीन ह्या विशयाची जागृकता जातली तितकेच बेगीन येता ती फुडली पिढी ही सुदृढ आनी आरोग्यवान जातली. तुम्ही चित्ता आसतले हांव खंयच्या विशयाचेर उलयतां. तर आयचो आमचो विशय जावन आसा थॅलेसेमिया. थॅलेसेमिया हो जो विकार आसा त्या विकारा बद्दल खोलान इन्फॉर्मेशन आमकां पावोवपा खातीर आज आमच्या स्टुडियोन उपलब्ध आसा एक तरणाटी पिडियाट्रिशियन डॉक्टर समिधा फडते. डॉक्टर समिधा फडते ही GMCंतल्यान तिणें MBBS डिग्री हासील केल्ली आसा. तशेंच DCH आनी DNB ह्या पिडियाट्रिशियन पदवीची ती धारक आसा. वाडिया हॉस्पिटल चिल्ड्रन्स हॉस्पिटल मुंबय हांगासल्यान तांणी नियोनेटॉलॉजी हितून फेलोशीप केल्या. तशेंच ती एक एक्टीव सोशल वर्करूय आसा. तिजो स्वताचो एक इंस्टा चॅनल आसा ज्याच्या मार्फत ती वेगवेगळ्या भुरग्यांच्या दुयेंसाचेर न्यूट्रिशन ब्रेस्ट फिडींग ह्या वेगळ्या वेगळ्या विशयांचेर अवेअरनेस स्प्रेड करत असतात. तर अशी तरणाटी पिडियाट्रिशियन सद्याक ती गोवा मेडिकल कॉलेज हांगच्या पिडियाट्रिशियन जो डिपार्टमेंट आसा थंय सिनियर रेजिडंट म्हणजेच वरिश्ठ निवासी म्हणून कार्यरत आसा. सगळ्या पळोवप्यां तशेंच गोवा दूरदर्शन तर्फे हांव डॉक्टर समिधा फडते तुमच्या गोवा दूरदर्शन स्टुडियोन हार्दिक स्वागत करता. थँक्यू. आयचो जो आमचो भासाभाशीचो विशय आसा थॅलेसेमिया. हांव डायरेक्टली तुमकां म्हजो पयलो प्रश्न विचारूंक सोदतां. तो म्हणजे थॅलेसेमिया हेजें मूळ कितें? बेजिक्स ऑफ थॅलेसेमिया इज वॉट? सो जशें तुमी सारकें एक्सप्लेन केलां, थॅलेसेमिया हें दुयेंस न्ही, ताका आनुवंशीक विकार म्हणटा, म्हळ्यार जेनेटीक डिजॉर्डर. सो ताका जर समजून आमी घेवपाक जाय, पयलीं आमकां कळपाक जाय की आमच्या रक्तांत एक्चुअली कितें प्रॉब्लेम जाता तो. बिकॉज थॅलेसेमिया हो रक्ताचो विकार. नॉर्मली आमच्या रक्तांत खूब तरेच्यो पेशी आसता, जशें की लोक वळखता की प्लेटलेट, RBC, WBC. तसो एक प्रकार आसता प्रोटीन हिमोग्लोबीन. हो हिमोग्लोबिनूच आसता जेका लागून आमच्या फूल बॉडीन ऑक्सिजन सप्लाय जाता. सो रक्तांतलो मेन पार्ट आसता ताका हिमोग्लोबीन म्हणटा. आनी ते हिमोग्लोबिनान वेगळ्या वेगळ्या तरेच्यो चेनी आसता. सो डिपेंडींग की खंयच्या चेनीक कितें प्रॉब्लेम आसा त्याच्या प्रमाणे ते मागीर आल्फा थॅलेसेमिया आनी बिटा थॅलेसेमिया म्हणटा. बट बिटा थॅलेसेमिया चड कॉमन जावन आसा, ताका लागून आमी मेजर फोकस बिटा थॅलेसेमिया आनी ताचे कशे प्रमाणाक लागून भुरग्यांक प्रॉब्लेम जाता ताच्या बद्दल आमी आज उलयता. सो जेन्ना केन्नाय डिफेक्ट जाता लायक आल्फा चेन आसूं किंवा बिटा चेन आसूं, तेन्ना अशी म्हणटा की बिटा चेन दोन चेनी आसता. तर बिटा चेनींतली एक चेन जेन्ना गायब जाता ऑर दोन चेन जेन्ना गायब जाता तेन्ना ती आल्फा चेन आनी बिटा चेन एकठांय येना. सो ते हिमोग्लोबीन न्ही इनकम्प्लीट उरता. हिमोग्लोबीन इनकम्प्लीट उरल्या कारणान आमची जी रक्ताची पेशी आसता रावंड हिमोग्लोबिनाची तिजो न्ही डिफेक्ट जाता, तेजी सायज मातशी चेंज जाता. ताका लागून न्ही ती बेगीन डिस्ट्रॉय जाता. बिकॉज आमच्या बॉडीक अशें दिसता की अरे ते रगत न्हू, ते कितें फॉरेन बॉडी येयल्या काय, जशें आमी म्हणटा की बॅक्टेरिया वायरस येयल्या. सो ती मागीर न्ही बेगीन डिस्ट्रॉय जाता. सो ती बेगीन डिस्ट्रॉय जाल्ल्या कारणान जे आमचे ऑर्गन्स आसता लिवर, स्प्लिनाक आमी कोंकणीन प्लिहाय म्हणटा. सो ते स्प्लिनान वयता आनी ते सगळे डिस्ट्रॉय करता. कारण आमच्या ऑर्गन्साचो तोच मेन उद्देश आसता की आमच्या आंगान जे कितें भितरलें न्हू, जे कितें भायलें आसा ताका डिस्ट्रॉय करपाक जाय आनी आमचें प्रोटेक्शन करपाक जाय. ताका कारणान ते आमचे जे रक्ताच्यो पेशी आसता त्यो बेगीन मागीर थॅलेसेमियान डिस्ट्रॉय जाता. ताका लागून रक्ताचें प्रमाण कमी जाता. आनी तेन्नाच कितें जाता, बोन मॅरो म्हटल्यार आमी म्हणटा पळय आमच्या हाडान भितर एक अस्थी आसता लायक मॅरो आसता जितून नॉर्मली रगत प्रोड्यूस जाता, तेजेर लोड येता. बिकॉज कितें जाता आमच्याच स्वताच्या ऑर्गन्साक अशें दिसता की अरे हे तर ब्लड न्ही थॅलेसेमिया पेशंटांनी, सो ताका आमी डिस्ट्रॉय करया. आनी ताकाच लागून तेंच्या बोन मॅरोचेरूय लोड वाडटा की अरे रगत कमी जाला, आतां तर रगत वाडोवपाक जाय, सो आमी आनीक प्रोड्यूस करया. पण जेन्ना ते नवे रगत सुद्दां जे तयार जाता ते डिफेक्टेडूच आसता, कारण ऑलरेडी एक किंवा दोन बिटा चेन भितर गायब आसता. ताका लागून न्ही रगताचें डिस्ट्रक्शनूय फास्ट जाता, म्हणजे चड प्रमाणान रगत पिड्ड्यारूय जाता. आनी सेकेंड म्हळ्यार बोन मॅरोचे इतलो लोड येता की बोन मॅरोची सायज वाडटा, बट ती बऱ्या गोश्टीक लागून वाडना. सो दोनूय प्रकारच्यान भुरग्यांचेर खूब लोड येता. सो हेका लागून ताका थॅलेसेमिया म्हणटा. सो बेजिकली हे मूळ
थॅलेसेमियाचे. म्हणजे हेमोग्लोबिनांतल्यानूच बिकॉज ऑफ डिफेक्टिव्ह हेमोग्लोबीन हो डिसीज हय, जो सारकें, विकार सारकें. जो आसा तो हय, जाता. सारकें. आणि हो जो थॅलेसेमिया हो जो विकार आसा तो खंयच्या पेशंटांनी युजली पळोवंक जाता? सो जशें आमी म्हटलें की अनुवंशीक विकार म्हटल्यार तो जेनेटीक. आतां तितूनय 3 तरेचे प्रकार आसता. थॅलेसेमिया मेजर, थॅलेसेमिया मायनर आनी थॅलेसेमिया ट्रेट. सो पेरंट्सा कडल्यान भुरग्यांक वता कारण ते डिफेक्टीव जीन आसता. सो जेन्ना आवय बापायन एक खंयचीय चुकून जी जीन आसता जी डिफेक्टेड आसता, कॅरियर स्टेट आसता, जेन्ना तांकां भुरगें जाता तेन्ना मागीर हे थॅलेसेमिया जाता अशें म्हणटा. मागीर ते डिपेंडींग की ते मेजर आसता, मायनर आसता, ट्रेट आसता की ते डिपेंड उरता की कितल्यो चेनी आसा आनी कितल्यो चेनी ना त्यो. आनी डिपेंडींग ऑन द सिवियरिटी त्या एजीचेर कळटा. आतां समज थॅलेसेमिया मेजर आसा, जर 2 जर हांवें जशें म्हटलें बिटा चेनी ना जाल्यार मेजर जातले. म्हणजे त्या भुरग्यांनी हे सगळे जे आसा ते बेगीनूच दिसून येतले. म्हणजे भुरगो बेगीन बरो ना जातलो. 3-4-6 म्हयन्याचेर एका वर्साचेरूच रगत चडोवचें पडटा. सो जेन्नाय आमकां पेशंट येता आनी आमकां रगत चडोवचें पडटा तेन्ना कळपाक की अरे आमकां कित्याक ताका रगत दिवचें पडटा, आमी सदांच तपास करून घेता. तर ते थॅलेसेमिया जर मेजर आसा जाल्यार एका वर्सा पयलींच कळटा. सेकंड जर मायनर आसा जाल्यार तांकां मे बी 7-8 वर्सां पर्यंत 1 ते 2च तपास लागता. तितले अवेरनस नासल्या कारणान सगळ्यांच्यो त्यो टेस्टी पयलीं जायनाशिल्ल्यो. मागीर हळू कितें जाता 18 वर्सां जालीं की तिवूय मेजर जावंक शकता. तो खंयच्या पेशंटाक मेजर मायनर जाता तेवूय मागीर जेनेटीक, बॉडी रिस्पॉन्स, ट्रान्सफ्युजन कशें मेळटा कशें ना तेचेरूय सगळें मागीर अवलंबून आसता. आनी थोडी फक्त ट्रेट आसता म्हणजे ती फक्त आपले जिन्स पास करतली आपल्या भुरग्यांक. सो तांकां एक एकदां सिमटम्स आसना. सो ज्या प्रमाणे जितली हिमोग्लोबीन ची चेनी अफेक्टेड आसा त्या प्रमाणे ते सिमटम्स दिसून येतले. सो हे एक इम्पॉर्टंट अशी गजाल आसा म्हणजे हेचे सिमटम्स जे आसा ते पयलीं कळून येना जशे जशे भुरगे वाडटात ते प्रमाणे तशें कळून येतले. सो हाज्या खातीर डॉक्टर तुमकां कितें दिसता की हेजी जी टेस्ट आसा जशें तुमी म्हटलें की पेरंट्सां कडल्यान हे भुरग्यांक येता जाल्यार हाजे खातीर पेरंट्सांनी म्हणजे पेरंट्स जावचे पयलीं ही टेस्ट करची काय लग्ना पयलींच ही टेस्ट करचें गरजेचें? आतां तरी गोंयान आमी नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हळ्यार अजिलो म्हापसा, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हॉस्पिसियो मडगांव आनी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आयडी हॉस्पिटल फोंड्या थंय न्ही ही हिमोग्लोबीन इलेक्ट्रोफोरेसीस ऑर HPLC ह्यो टेस्टी न्ही फ्री अवेलेबल करून दिल्या. सो आतां तांचे ऑब्स्टेटिशियन आनी गायनेकोलॉजिस्टूच तांकां एडवायस करता की जेन्ना प्रेग्नंट कोणी पेशंट तेंचे कडेन येता तांची ही तपास करून घेता. सो तेचेर कळटा डिपेंडींग की खंयची चेन आनी कशा प्रकारचे हिमोग्लोबीन आसा ती तेचेर कळून येता की ती मदर जी जावपाची आसा भुरगें ती कॅरियर आसा काय ती ऑलरेडी थॅलेसेमिया आसा ती. जर ती कॅरियर आसा जाल्यार तेंच्या घोवांची टेस्ट करता आनी मागीर अकॉर्डिंगली तांकां मागीर फुडें GMCन फुडल्या जेनेटीक कावन्सिलिंगाक लागून धाडटा. सो तितून आमकां कळटा. आतां जरी ती ऑलरेडी प्रेग्नंट आसा आनी तिका जर कॅरियर स्टेट आयली आनी हजबंडाची जर कॅरियर स्टेट आसा दोगूय जेन्ना कॅरियर स्टेट आसता म्हणजे तेंच्या भितर एक जीन डिफेक्टेड आसता तेन्ना जर 4 भुरग्यांतली म्हणजे 100%तली 4रांतलो 1 भुरग्याक थॅलेसेमिया मेजर जावंक शकता, दुसऱ्याक बाकीची दोगां जाणां कॅरियर आसतली आनी चवथ्याक मायनर किंवा ट्रेट आसूंक शकता. सो त्या प्रमाणे पण तुका कळना न्ही की खंयच्या भुरग्याक कितले आसतले ते. ताका लागून हें गरजेचें. आनी तरी समज दोनी पेरंट्स कॅरियर मेळ्ळी जाल्यार फुडें फिटल मेडिसिनान लायक एमनिओसेंटोसीस, कोरियानीक विलाय सॅम्पलिंग म्हणजे बेबीचे ब्लड काडून वातींतल्यान कळूंक शकता की बेबीक थॅलेसेमिया आसा काय ना तो. सो इतल्या फुडें सुद्दां आमचें पावलां की तितून आमकां कळूंक शकता की भुरग्याक ऑलरेडी आसा थॅलेसेमिया काय ना थॅलेसेमिया तें. डॉक्टर हाचेर कितें उपाय ट्रिटमेंट? तर थॅलेसेमिया मेन जशें हांवें म्हटलें की रक्ताचो विकार ताका मेन ट्रिटमेंट तर ब्लड ट्रान्सफ्युजनूच करता. ओके. आनी हे ब्लड ट्रान्सफ्युजन अवेलेबल आसा? हय. सो GMCन तरी गोवा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटलान आमच्या ब्लड बँकांसून तांकां लायक आमची GMCन सद्या 90 रजिस्टर्ड पेशंट्स आसा. सो आमी तांकां पर डे अपॉयंटमेंट दिता. लायक पर डे हर एक दिसा आमी 5 ते 6 पेशंटांक आफयता. तेंचे ब्लड सॅम्पल ब्लड बँकान वयता मागीर तांकां सारकें मॅचींग करून टेस्टींग करून ते ब्लड मागीर दिता. सो गोंयान तरी आमच्या गोवा मेडिकल कॉलेज तर्फे तरी आनी ब्लड बँकांसून थॅलेसेमिया ट्रिटमेंट गोंयान फ्री आसा. सो जशें तुमी सांगलें की गोंयानूच आतां पर्यंत 90 केसी मेळ्ळ्यात.
ह्यो आतां ज्यो आसात त्यो डिटेक्टेड केसीस. म्हणजे पर इयर आमकां एक 3 पेशंट मेळटा नवे, पण आतां पर्यंत सध्या 90 पेशंटांक आमी ब्लड ट्रान्सफ्युजन चालू आसा रेगुलरली. हय तेंच हांव म्हणटा डॉक्टर, म्हणजे डिटेक्ट केल्ल्यो 90 केसी अश्यो अनडिटेक्टेड कितक्योश्योच आसतल्यो. सो त्यांच्या खातीर हो मेन अवेरनेस कार्यक्रम जो आसा हेज्या खातीर खंयच्यो अश्यो NGO आसा किंवा खंयच्यो बॉडीज आसात ज्यो अवेरनेस स्प्रेड करता आनी अश्यो केसीस ज्यो आजून वयर येवंक ना किंवा ज्यो डिटेक्ट जावंक ना त्यांच्या खातीर कितें कार्यरत आसात? सो ताकाच लागून जशें GMCन ब्लड जशें फ्री दिता तशी HP इलेक्ट्रोफोरेसीसची टेस्ट आसा ती आमच्या नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांनी फ्रीली अवेलेबल आसा. सो सगळ्या पेरंट्सांनी वा सगळ्या प्रेग्नंट मदर्सांनी वचून हेजो पुरेपूर फायदो घेवपाक जाय आनी ही टेस्ट करून घेवपाक जाय. कारण जर पॉझिटिव्ह आसा कॅरियर स्टेटस जाल्यार तुमकां ती GMCन धाडून दितली आनी फुडले मागीर तपास करूं येता. कित्याक प्रत्येक अवेरनेसाचेरूच खूब कॉम्प्लिकेशन सुद्दां कमी येता, कारण ब्लड ट्रान्सफ्युजनाचे सुद्दां खूब कॉम्प्लिकेशन्स आसता. ओके. जशें आतां तुमी म्हटलें की एक मदर आसा जी आतां प्रेग्नन्सीचे पयलीं प्रीनेटल केस टेस्टिंग जर केलें जाल्यार ह्यो केसी डिटेक्ट जावूं शकता. तशेंच जशें आतां सगळ्या जमातीन म्हाका दिसता की कुंडली मेळप जशें खूब इम्पॉर्टंट आसा, कारण लग्ना पयलीं आमी कुंडली मेळयता, गुण मेळयता. तशेंच ही थॅलेसिमिया टेस्टूय लग्ना पयलीं जर केली गेली जाल्यार ताजो इम्पॅक्ट चड वतलो अशें तुमकां दिसता? हय डेफिनेटली, कारण पळोवपाक गेल्यार गोंयांत तरी केसी कमी आसा. आमी जर पंजाबाक बीन पळयलें सिंध एरियेन जाल्यार थंय थॅलेसिमिया चड कॉमन जाता. सो अशें म्हणटा की थंय ती कुंडली मेळोवच्या पयलीं ती HP इलेक्ट्रोफोरेसीस मेळोवन पळयता की दोगांय कॅरियर आसा काय ना ती, बिकॉज तितून पयलींच प्रिवेंट करपाक मेळटा न्ही, बिकॉज थॅलेसिमिया हें पेरंट्सांसून जेनेटिक्सांसून वता न्ही, ताका लागून. सो तुमी सारकी उलयली, कुंडलीच्या जाग्यार जर टेस्ट मॅच केले जाल्यार खरोच खूब फायदो आसा. खरीच बरी गजाल हांगा दोतोरान सांगल्या की जशें आमी म्हणटात की कुंडलीचे 36चे 36 गुण मेळ्ळे जाल्यार लग्न फुडें बरें जाता, तशें जर एक थॅलेसिमिया टेस्ट केली जाल्यार फुडली जी पिढी येतली ती सुदृढ आनी आरोग्यवान नक्कीच जातली, हातून दुबाव ना. दोतोर आतां WHO तर्फे 8 मे हो दीस वर्ल्ड थॅलेसिमिया दीस म्हणजे जागतीक थॅलेसिमिया दीस म्हणून मनयता. हाजो फाटलो कितें हेतू? हाजो फाटलो हेतू होच अवेरनेस करपाक, आनी ह्या वर्साचो उपदेश असो आसा की तांकां सपोर्ट करपाक जाय, बिकॉज तांच्या फॅमिलीकूय खूब स्ट्रेस आसता, कारण आमी तुमकां सांगलें पळय ट्रान्सफ्युजन लागता. सो मेनली तेंचो सपोर्ट वाडोवपाक, अवेरनेस करपा लागून हो जागतीक दीस मनयता. आमच्या गोंयानूच थॅलेसिमिया सोसायटी ऑफ गोवा आसा. ऑक्टोबर 2015 हाची सुरवात जाल्ली आनी व्हेरी एक्टीव सोसायटी. एकामेकाक सपोर्ट करता, तेंचो एकामेकाक सोशल सपोर्ट बरो आसता. भुरग्यांक कशें मोटिवेट करप, कसो सपोर्ट दिवप आनी तांचें काम खूब बरें आसा टू क्रिएट थॅलेसिमिया अवेरनेस, आनी त्या भुरग्यांक मातशें जाता तितलें नॉर्मल कम्फर्टेबल लायफ दिवपाचो तांचो मेन हेतू आसता. आनी पेरंट्स सुद्दां तांचे ऑलमोस्ट 7 मेंबर आसा इन द मेन कमिटी. सो ती कमिटी तर एकदम खूब फुडाकार घेवन खूब तांकां लागून खूब बऱ्यो गोश्टी करता. जसो हो थॅलेसेमिया हो एक विकार आसा, आमी दुयेंस म्हणू शकना, एक विकार आसा. पण अश्यो केसी जेन्ना ल्हान भुरगीं ट्रान्सफ्युजनाक तुमचे मेडिकल कॉलेजीन येता तेन्ना तुमकां कशें कितें दिसता? म्हणजे तुमचे एक दोतोर न्ही पूण एक मनीस म्हटल्यार तुमचो कसो अनुभव आसता ह्या भुरग्यांक हँडल करतना? सो आमी जेन्ना समजुपाक वता न्ही तेन्ना कळटा की त्या भुरग्यांक कितले त्रास जाता, कारण जेन्ना ब्लड सोडोवचें पडटा आमकां हिमोग्लोबीन 9.5 ते 10.5 ह्याच्या मदीं दवरचें पडटा. तेका लागून ऑलमोस्ट तांकां म्हयन्यान एकदां 3 ते 4 आठवड्यांनी तांकां ट्रान्सफ्युजन घेवचें पडटा. आतां ब्लड सोडोवपाचें म्हटल्यार सुय घालपाक जाय, ब्लड काडपाक जाय, ब्लड सोडोवपाक जाय, मागीर ब्लडाचे आपले कॉम्प्लिकेशन्स आसता. स्टार्टींग पळोवंक वचत जाल्यार इन्फेक्शन जावंक शकता. आतां तरी सुविधा खूब बऱ्यो आसा की पयलीं खूब ब्लड चॅक करता, टेस्ट करता, बट तरी थोड्यो गोश्टी मिस जाता, ते तांकां इन्फेक्शन जावंक शकता. सेकेंड म्हटल्यार मेन गोश्ट की जर ब्लड टायमार दिना जाल्यार भुरगीं न्ही मातशी डल जाता, मातशी जाम पडटा, तांकां शिकपा जायना, कॉन्सन्ट्रेशन जायना, कारण ऑक्सिजनूच जर बॉडीक पावना जाल्यार ती कशी कॉन्सन्ट्रेट करतली. आनी मागीर जशें एक्सप्लेन केल्लें की बोन मॅरो चड व्हडलो जाता, ताका लागून न्ही तांची ग्रोथ डिले जाता, वाड तितल्या बरी जायना, प्लस मागीर न्यूट्रिशन डेफिशियन्सी जाता आनी अनेमिया तर आसात तांकां. सेकेंड गोश्ट कितें जाता की आतां आमी म्हणटा पळय अनेमियाक आमी आयर्न ट्रिटमेंट दिता, पण ह्या भुरग्यांनी न्ही जेन्ना तुमी 3 आठवड्यांनी जेन्ना ब्लड सोडोवचें पडटा तेन्ना नॉर्मली जे ब्लडान जे आयर्न म्हणटा ते आसता ते वाडटा. सो तांकां आयर्न ओवरलोड जाता. लायक एका वर्सान ऑलमोस्ट तांकां जर 2.5 लिटर जर रगत जर ट्रान्सफ्यूज करचें पडटा
जाल्यार तितले 1000 मिलीग्रामाचे आयर्न ओवरलोड जाता. तेची चड कॉम्प्लिकेशन्स आसता, कारण हे आयर्न वता आनी सगळ्या ऑर्गन्सांनी डिपॉझीट जाता. तांची वाड अफेक्टेड जाता. चली भुरगीं आसा जाल्यार पिरियड्स डिले जाता. मागीर ते युट्रस, ओवरीज, हार्ट, लिवर, ब्रेन सगळ्याक वचून डिपॉझीट जावंक शकता. तेका लागून परत तांकां मॉनिटरींग करचें पडटा. सो एक 6 म्हयने ते वर्सभर कंटिन्यू ट्रान्सफ्युजन केलें की मागीर आमकां ह्यो सगळ्यो फेरिटीन म्हणटा ते चॅक करचें पडटा. मागीर फेरिटिना कमी करपा लागून तेका चिलेशन म्हणटा, तेका लागून तांकां आनी वखदां दिवची पडटा. त्या वखदांचे परत सायड इफेक्ट आसता. आतां तरी खूब बरी वखदां आयल्या जितून इवन ल्हान भुरग्यांक लागून ती उदकान डिजॉल्व करून दिवपाक मेळटा. बट पयलीं 6-7 वर्सां पयलीं तर फक्त ऑलमोस्ट 10 वर्सां पयलीं तांकां ती सुद्दां वखदां सुयेन घेवची पडटाली. तर ते भुरग्यांक खूब त्रास जाता. तांकां डिप्रेशनूय जाता आनी तांकां एक एकदां मागीर भंय दिसता की अरे फुडें आयुश्य आमचें कितें. सो तांकां जर समजून गेल्यार तांकांय खूब प्रॉब्लम आसा. फॅमिलीक पळोवंक वचत जाल्यार एवरी 3-3 आठवड्यांनी तांकां घेवन येवचें पडटा. आनी पेरंट्सां आमकांय कळटा की पेरंट्सांक कितले त्रास जाता आपल्या भुरग्याक जेन्ना तोपचें पडटा तेन्ना. बट मागीर कंपल्शनान तेवूय हाडचें पडटा. सो प्रत्येक गोश्टींसून तांकां सायड इफेक्ट जावपाचे चान्सीस ऑलमोस्ट 100% आसता. तेका लागून तेंचे केसीक अशें सारके समजूतदारपणान मॉनिटरींग करचें पडटा. म्हणून आमची सुद्दां सेपरेट थॅलेसेमिया आतां ओपीडीच आसा, सेपरेट वॉर्डूच आसा. सो तांकां आफोवन तेंचें टेस्टींग बीन करून तांकां मागीर अपॉयंटमेंट दिवन आमी ट्रान्सफ्युजन करता. सो हो एक फिजिकल त्रास न्ही तर मानसीक त्रासूय तांच्या फॅमिलीक जाता. आतां हो दुयेंस घेवन भुरग्यांनी बरे तरेन फुडें जगूंक जाय हो तुमी तांकां संदेश पावोवपाचें कार्य करतात थ्रू NGOs म्हणा किंवा दुसरे वेगळे वेगळे बॉडीचे थ्रू करतात. आतां ताजेच बरोबर आतां हे 8 मे हो दीस जो सेलिब्रेट करता ताजे नंतर अशें कितें कॅम्पेन्स तुमचे अवेरनेसाचे रेग्युलर चालू आसता असल्या भुरग्यां खातीर कितें पिकनिक्स म्हणा ऑर वॉट एवर अशें तितून तांकां एक्टिव्ह एन्युअल दवरतात. पिकनीक आसता. सो ती भुरगीं एकामेका कडेन उलयता, मातशी नॉर्मलसी एकामेका कडेन उलयले की तांकां मातसो सोशल सपोर्टूय मेळटा. तेंचे ग्रुपूय आसता. आतां अवेरनेस तरी आतां तरी खूब वाडला आनी एटलिस्ट आतां तरी ऑब्स्टेटिशियन आनी गायनेक डॉक्टर जी आसा ती तरी आपल्या सगळ्या पेशंटांक सांगता की टेस्ट करून घे. सो पयलीं पेक्षा आतां तरी अवेरनेस खूब वाडला थॅलेसेमियाचो. सो ते वाडला म्हणून आतां एटलिस्ट आमी ती कंट्रोल तरी करूंक शकता. पयलीं जर कॅरियर स्टेट आसा जाल्यार मागीर पेरंट्सां कडेन ऑप्शन आसता. जाल्यार भुरग्याक जर जावपाचें आसा जाल्यार पयलीं चॅक करूंक मेळटा. आणि गोवा सरकार तर्फे तशें तुम्ही म्हटलें की आमच्या राज्यात ह्यो टेस्ट आतां सगळ्याक फ्री अवेलेबल आसा. पूण प्रायवेटान जर गेल्यो जाल्यार हांगा कॉस्टूय म्हाका दिसता त्या टेस्टाचो इतको आसतलो की कोणाकूय परवडूं शकता. हय. सो कॉस्ट ऑफ द टेस्ट जर तुमी लॅबांनी गेली जाल्यार 1,500 पडटा आनी ताका हिमोग्लोबीन इलेक्ट्रोफोरेसीस म्हणटा. सो पळोवपाक गेल्यार तितले चड म्हारग ना बिकॉज मागीरचो जो तुमी कॉस्ट पळयतली तो खूब चड जाता. सो इवन जर तुमकां जर गव्हर्मेंटान वचून ह्यो सुविधा घेवपाक मेळना जाल्यार तुमी प्रायवेटूय वचून हिमोग्लोबीन इलेक्ट्रोफोरेसीस म्हणटा ते प्लीज करून घेवपाकूच जाय. तेचे तुमकां कळटलें की तुमकां कॅरियर स्टेट आसा काय ना ते. पयलीं म्हणटाली की आमच्या पिढ्यान पिढी अरे हें तर जावंकूच ना जाल्यार आमकां कशें जातलें. बट तशें नॉट नेसेसरी. समटायम थोड्या गोश्टींनी ऑटोमॅटिकली थोडें म्युटेशनूय जावंक शकता आनी केन्ना कोणाक कळूंक शकना की कोण कॅरियर आनी कोण न्हू तो. सो तेका लागून सगळ्यांनी ही टेस्ट करून घेवपाकूच जाय. मागीर आमच्या पुर्वजांनी आशिल्ले काय ना ते सुद्दां आमी सांगूंक शकना कारण आतां गोवन्सांक सगळ्यांक जाता हें आनी बिकॉज इट इज जेनेटीक केन्ना कोण खंय कॅरियर आसत तेवूय सांगूंक शकना. सो अनुवंशीक जो आमी म्हणटात तो आतां तुमी जशें म्हणटा अनुवंशीक म्हळ्यार फ्रॉम पिडयेन पिडयेन हें खंयच्यान तरी आयला. पूण आतां हें म्युटेशन हें एक जें नवीन तुमी जे आतां जे सांगलें ते आनी अनुवंशीक हातून डिफरन्स. हय. सो एनी अनुवंशीक गोश्टीन थोडे म्युटेशन आसतात आनी आतां थोड्यो स्टडीजांनी दाखयल्या की ते स्पॉन्टेनियस म्युटेशन म्हणटा तेवूय आसूंक शकता जेका लागून सुद्दां कोणी कॅरियर जावंक शकता. हे आतांचे रिसर्च स्टडीनी तरी आयलां. आनी गोंयान कितें आसा की आमी आतां जेन्ना थॅलेसेमिया पेशंट आसा आतां आमचे सेंटर फॉर DNA फिंगर प्रिंटींग एंड डायग्नोस्टीक CDFD हैदराबाद हांच्या वांगडा टायअप आसा. सो हांगाल्यान आमी पेशंटांचे सॅम्पलिंग धाडटा हैदराबादाक. थंयच्यान मागीर एक 3 ते 4 आठवड्यांनी रिपोर्ट येता आनी कन्फर्म जाता की थॅलेसेमिया आसा काय ना तें. सो त्योवूय सुविधा गोंयान आसा. सो गोवा सरकार तर्फे तर फ्री ब्लड ट्रान्सफ्युजन इवन जे आयर्न चिलेशन करपाक जी वखदां आसा तिवूय फ्रीली अवेलेबल आसा. ब्लड टेस्टिंग फ्रीली अवेलेबल आसा आनी CDFD सेंटरांसून वीच खंयचे जेनेटीक एक्चुअली प्रॉब्लेम आसा तेवूय फ्रीली अवेलेबल आसा. सो गोंयान तरी आमी खूब सुविधा उपलब्ध आसा आमचे कडेन.
खूब बरी गजाल आसा. गोवा गव्हर्मेंट तर्फे आमच्या राज्यान म्हणजे धाकटुल्या आमच्या माणकुल्या गोंयान ही टेस्ट फ्री अवेलेबल आसा. तर पळोवप्यांनी मुद्दाम हेजे नोंद घेवची आनी जाता तितली ही टेस्ट जे अवेरनस जे आसा ती स्प्रेड करची आनी जेणे करून आमची जी माणकुली भुरगीं फुडली जी पिढी आसा ती सुदृढ जावची. हांव परत एकदां हेंच सांगता की थॅलेसेमिया हो हें दुयेंस न्ही, हो एक विकार आसा आनी तो प्रिवेंटेबल आसा. सो दोतोर तुमी इंडिया जसो एक हांवें आयकलां की थॅलेसेमिया मुक्त भारत हो एक संदेश सद्याक थॅलेसेमियाच्या बाबतींत स्प्रेड जाता. सो हेका आमी कसो सपोर्ट करतात? तर आमी पिडियाट्रिशन्स न्हू, ऑब्स्टेट्रिशियन आनी गायनेकोलॉजिस्ट एटलिस्ट ऑल ओवर इंडिया सगळे आपल्या पेशंटांक सांगता की इवन तुमी जर कन्सीव केले और कन्सीव करपाचो जो प्लॅनिंग आसा, लायक तुमी जर फॅमिली प्लॅनिंगेन जेन्ना भितर सरता तेन्ना हो टेस्ट प्लीज करून घेया आनी कळटा ताचेर कॅरियर आसा काय ना ती, कित्याक ही न्ही जीन आमी फुडें पावोवपाची बंद करूंक शकता. बेजिकली ताका लागून ही अवेरनस चालू आसा. कारण ब्लड ट्रान्सफ्युजनूय परत परत घेवप भुरग्याक त्रास, पेरंट्सांक त्रास, मानसीक त्रास आनी इट कॅन बी स्टॉप. थॅलेसेमिया हो डिजीज स्टॉप करूंक शकता फुडल्या पिडयेनी. ताका लागून ही अवेरनस आतां सद्या चड प्रमाणांत वाडयल्या. तर हाज्या खातीर कितें कावन्सिलींग जशें आमी HIV हे बाकीच्यांक जशे कावन्सिलर्स आसता तशें थॅलेसेमिया कावन्सिलिंगा खातीर कितें वेगळो विभाग जेनेटीक कावन्सिलींग सद्या आसा GMCन. सो जर कॅरियर स्टेट जर आयल्या जाल्यार पेरंट्स आमचे कडेन येता, ताका आमी मागीर जेनेटीक कावन्सिलींग दिता. आनी हाजो रिस्पॉन्स कसो आसा, म्हणजे पेरंट्स हेका कशें घेतात? सो ते मागीर ती तांची चॉयस आसता न्ही, इट इज देर चॉयस. इवन इफ दे हॅव कन्सिव्ड जाल्यार मागीर भुरग्याची टेस्ट करून पळोवंक शकता की भुरग्याक खरोच थॅलेसेमिया आसा काय ना तो. सो तितून तरी पेरंट्सांक तरी खूब फायदो जाता. ओके. सो आतां हे जे अवेरनस सुरू जाला हाज्या नंतर तुमकां अशें दिसून आयलां की ह्या कॅम्पेन किंवा अवेरनसा नंतर इम्पॅक्ट असो जाला की जो नंबर ऑफ थॅलेसेमिया केसीस वाडटाल्यो त्यो खंय तरी कमी जातात किंवा कमी जावपाचे चान्सीस आसात? पर इयर तर गोंयान इतली केसीस ना, 3 ते 5 आसा. बट गोंयच्या भायर तरी खूब प्रमाणान पेरंट्सांक फायदो तर जाला. सो बिकॉज ऑल ओवर इंडिया आतां HB इलेक्ट्रोफोरेसीस करपाक लायतात प्रेग्नंट मदर्सांक. सो ताका लागून फायदो तर डेफिनेटली जाला. गोंयान आमकां हरशीं बीन कमीत केसी आसा 3 ते 5. पण ह्यो टेस्टी फ्री जाल्ल्या कारणान एटलिस्ट अवेरनस तरी वाडटा आनी जी मदर्स आसता एक्सपेक्टींग ती वचून एटलिस्ट पुरेपूर फायदो तरी घेवपा लागल्या. खूब बरी गजाल आसा ही. दोतोर आज तुमी स्टुडियोन आयले, आमकां हे खुबशे इम्पॉर्टंट असो म्हणजे हो एक जो टॉपीक आसा थॅलेसेमिया हाजी अवेरनस ना, ह्या टॉपिका बद्दल कोणाक चड म्हायती ना. तर ह्या टॉपिकाचेर आज तुमी भासाभास केली, ह्या विशयाचेर इतली म्हायती दिली आनी सिंपल वर्डान दोतोरान ही म्हायती हांगा उपलब्ध करून दिली, ताच्या खातीर खरेंच तुमकां देव बरें करूं. पूण एक दोतोर म्हणून तुमी आमच्या राज्यात आनी ह्या प्लॅटफॉर्मान गोवा दूरदर्शन हो प्लॅटफॉर्माचो वापर करून एक असो संदेश सगळ्यांक दिवचो जेणे करून हो जो अवेरनसाचो कार्यक्रम आमी हांगा मुद्दाम थॅलेसेमियाचो घडोवन हाडटा ताजे बद्दल तुमचो एक दोतोर म्हणून एक संदेश सगळ्या आमच्या पळोवप्यांक पावचो. म्हजो एकूच संदेश आसा तुमकां सगळ्यांक की तुमी जर फॅमिली प्लॅनिंग जर सुरू करता, लग्न जर जावपाच्या पयलीं जशें कुंडली मिलन करता तशें हिमोग्लोबीन इलेक्ट्रोफोरेसीसूय टेस्टीचो पुरेपूर फायदो घेया. आनी आमच्या गोंयान तर नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा आनी फोंड्या हांगा ह्यो टेस्टी फ्रीली अवेलेबल आसा, स्पेशली फॉर मदर्स हू हॅव ऑलरेडी कन्सिव्ड. जी एक्सपेक्टींग मदर्स आसा, प्रेग्नंट मदर्स आसा, तांकां हो टेस्ट फ्रीली अवेलेबल आसा. तर प्लीज वचून ताचो पुरेपूर फायदो घेया. आनी तुमकां जर गव्हर्मेंटान वचपाक पॉसिबल ना जाल्यार प्लीज प्रायवेटान तरी ही टेस्ट करून घेया आनी समजून घेया की तुमची कितें सद्या स्टेटस आसा तो. बिकॉज प्रिवेंशन इज ऑलवेज बेटर दॅन क्युअर. सो जाता तितले अवेरनस आनी जाता तितले ट्रान्समिशन कमी करपाक जाय, इतलोच आमचो हेतू आसा. पळोवप्यांनो, हांव तुमकां हेंच सांगूंक सोदतां की आज दोतोर हांगा मुद्दाम आयली, थॅलेसेमिया ह्या विशयाचेर ताणें आमकां म्हायती दिली. अशे वेगळे वेगळे विशय आमी तुमच्या समोर हाडत रावतले आनी अवेरनस स्प्रेड करत रावतले. तर दोतोर समिधा फडते, तुमी मुद्दाम हांगा आयले आनी आमकां इतकी बरी इन्फॉर्मेशन दिली, ताच्या खातीर संपूर्ण गोवा दूरदर्शन टीम तर्फे हांव तुमचे खूब आभार मानता. धन्यवाद. म्हाका हांगा राफयलें आनी हेची उलोवपाक म्हाका तुमी एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून थँक्यू.